सरस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनांक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय, हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय, अस्तित्वांत हाडलाय. सर्ग तुवें रचलाय, पृथ्वी तुवें रचलाय, दर्यो तुवें अस्तित्वांत हाडलाय. तांतल्यो सर्व जिवी रचून तुवें जीव दिलाय. त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोकळा बापा तुंच आरंभ आनी अंत, तुंच अल्फा आनी ओमेगा, तुंच पयलो आनी निमाणो जावन आसाय. काल आज आनी सदां सरस्पर, सदां सर्वदां सरस्पर तूं एकलोच देव जावन आसाय. त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोकळा बापा तुका हांव अर्गां दितां. ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुज्या सांगात आसतलो म्हण तुवें सांगलाय. ह्या उतरा पासत तुका अर्गां आनी होगलाब दितां. हांव सरस्पर देवच तुज्या मुखल्यान वेतलो, तूं भिये नाका, घबर नाका म्हण तुवें सांगलाय. ह्या उतरा पासत सरस्परा तुका आमी अर्गां दिता. वय भोव मोकळा बापा तुवें म्हळाय उतरां, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार बुडचो नाय, उज्याच्यो जिबो तुका लासूंक शकच्यो ना. कित्याक हांव सरस्पर तुज्या सांगात आसा. बरो गोवन दिवन हांव तुका पोसतलो म्हण तुवें सांगलाय सरस्परा बापा. ह्या उतरां पासत तुका अर्गां आनी होगलाब दिता. तशेंच भोव मोकळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या दिसा बरी भलायकी दिलाय. तुज्या पांयां तळा येवन तुजें उतार आयकोवचें हें खालतें मौन आनी काळीज तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोकळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका हें उतार वाचतेल्या आयकतेल्या ह्या परगट करतेल्या आमकां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. कित्याक तुवें म्हळाय आपणाक भियेतल्यांक सरस्पराचे देवदूत वेडो घालतले आनी जीं सरस्पराच्या भिरांतेन जी येतात सरस्पराची कृपा तांकां लागतली म्हण तुवें तुज्या उतरान म्हणलाय सरस्परा बापा. देखून तुजी कृपा तूं आमकां लाभय आनी तुज्या देवदूतांचो आदार तूं आमकां दी. आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक, ह्या हॉलाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुज्या देवदूतांचो आदार तूं आमकां दी. कित्याक तुवें म्हळाय दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरस्पर तुका राखतालो, तो तुजो जीव राखतलो म्हण तुवें सांगलाय. वय सरस्परा बापा हे भासवण्यांचो आमी उगडास करता आनी आमचे जीव आमचे आत्मे तुज्या हातांत आमी दवरिता. हें उतार वाचचें आयकोवच्या पयलें सरस्परा बापा तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा म्हजे थंय ह्या भाव भयणी भुरग्यां थंय तूं धाड. आमची काळजां मन अंतस्करणां ह्या उतरां वरवीं नितळ जावंक आनी खरेंच आमी स्वताचे पाटलावदार जावंक, सम्या तुजे पाटलावदार जावन ह्या संवसारांत जियेतल्या हेर लोकांक आमी देग जावन जियोंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन, आमेन, आमेन. तुमी म्हज्या फाटल्यान येया, तुमी म्हजो पाटलाव करा. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, हे देवाचें उतर आयकून सोम्याचो पाटलाव करूंक आयिल्ल्या मोगाळ देवाच्या भुरग्यांनो, 2000 वर्सां पयलें देवूच मनीस जावन ह्या संवसारांत आयला. जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत आयला आनी आमच्या बरी एक मनीस जावन जियेला. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संवसारांत तो मरण पावला आनी तिसऱ्या दिसा ताका जिवंत उठयला आनी बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा. आनी जेजू क्रिस्तान ताची जीणभर स्वार्थ परगट केला, हांगासर देवाचें राज परगट केलां आनी देवाचो विरोधी जावन आसलेल्या सैतानाची देवचाराची कामां ताणें नास केल्यात. आनी जेजू क्रिस्तान सुवार्ता परगट करनासली ताची जीणभर सुवार्ता परगट केल्ल्या वेळार ताणें सांगल्या उतरां पैकी एक प्रमुख उतर जावन आसलें मोगाळ भावा भयण्यानो, ताका आयकतल्या लोकांक, ताच्या उतरांक चीत दितल्या लोकांक तो म्हणटालो म्हजो पाटलाव करा म्हणून. जायत्या लाखां लोकांनी हारी हारीनी लोकांक ताणें शिकवण दिल्ली. जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो ताच्या फाटल्यान आयिल्ले खाली 12 जण मात्र. तातूंय निमाणे 12 उरोंक नात. एकलो परत फाटीं गेलो आनी 11 मात्र तातूंत उरले मोगाच्या भावा भयण्यानो. आज तुका आनी म्हाका ही सुवार्थ आयकतल्या, ह्या पवित्र बायबल वाचतल्या, देवाचें उतर आयकतल्या आमकांय जेजून सांगचें जावन आसा म्हज्या फाटल्यान येया, म्हज्या फाटल्यान येया, ह्या म्हजो पाटलाव करा म्हणून. मोगाच्या भावा भयण्यानो जेजूचो पाटलाव करचो म्हणल्यार अर्थ कितें? जेजूचो पाटलाव करचो म्हणल्यार जेजून परगट केल्ल्या बरी सुवार्ता परगट करची गी, ह्या कुरड्यांच्या दोळ्यांक दिश्ट दिवची गी, ह्या
तोंडाच्या पांयांक बोळ दिवचें गी, या कोडकारांक नितळ करचें गी, या अजापाकरन जेवण दिवचें गी, या मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें गी. न्हय मोगाच्या भावा भयण्यानो, सोम्यांच्या फाटल्यान वेचे म्हणल्यार सोम्यांची जिणी आमी जिवची, सोम्यांची साल आमी आदारची, आनी कशें सोम्या संवसारांत देवाचो मनीस जावन देवाची खुशी करन जियेला, तशें आमी जिवन दाखोवचें जावन आसा. सोम्यांचो आमी पाटलाव करचो, या सोम्यांच्या फाटल्यान आमी वेचे. देखून ह्या पवित्र बायबलांत आमी सगळो बायबल वाचला जाल्यार, ह्या नवो सल्लो वाचला जाल्यार, हे आयकला जाल्यार कोणाय की सोम्यान म्हज्या मुखल्यान वसा म्हूण सांगोंक ना. हाज्या पयलें फादर जेरीनी सांगलेलें तुमी आयकलां जावंक पुरो, कोणाय की जेजून म्हज्या मुखल्यान वसा म्हणून सांगोंक ना. फाटल्यान येया म्हणला मोगाच्या भावा भयण्यानो, म्हजें शीस जाया म्हणलां. म्हणजे अर्थ कितें गे म्हणल्यार हांव कसो जियेता पळया, हांव कशें म्हज्या बापाची खुशी करनासा पळया, हांव कशें हें सत परगट करता पळया, कशें हांव दुस्मनाच्या मोदें देवाची जाणवाय आपणावन हांव रावला म्हूण पळया, कशें हांव भावाडटां ते सैतानाची कामां नाश करता पळया. मोगाच्या भावा भयण्यानो, हें जावन आसा आमी सोम्यांचो पाटलाव करच्या जिणयेचो अर्थ. पूण ह्या संवसारांत एक चूक समजणी आसा. ही चूक समजणी कितें गे म्हणल्यार सोम्यांचो पाटलाव करतल्यांक पिडा गूण जाता, सोम्यांचो पाटलाव केल्यार ग्रेस्तकाय येता, ह्या सोम्यांचो पाटलाव केल्यार ह्या संवसारांत सुखाचे दीस जिवंक जातात म्हणजे थोड्याचे चिंताप आसा. ही चूक चिंताप, ही चूक समजणी जावन आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. ह्या संवसारांत तूं कितलो सोम्यांचो पाटलाव करन वेताय पळय, तितलेंच तुका हांगा दुस्मानकाय चडटली, पिडाय चडटली, दगदणी चडटली, दूख चडटलें, संतोष येवचो ना मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आमकां संतोषाची जिणी, उल्हासाची जिणी आसा म्हणून कोणेय सोम्यांचो पाटलाव करचो नाका. सोम्यांचो पाटलाव करच्याचो अर्थ जावन आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो, दूख, दुस्मान, ह्या दगदणी जावन आसा. ह्या पवित्र बायबलांत देवा सांगात आशिल्ले, देवाचो पाटलाव केल्ल्या जायत्या प्रवाद्यांचो, ह्या रायांचो, ह्या मनशांचे दाखले आसात. पूण देवाचो पाटलाव केल्ल्या मनशांची जिणी आमी चरित्रां वाचल्यार एकलो जैलांत आसा, एकलो बुकेंत आसा, एकलो वाटेर आसा, आनी एकलो ताच्या दुस्मनाच्या हातांत आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. कोणेय एकल्यांनी देवाचो पाटलाव केल्ल्यांनी, देवा सांगात आसल्यांनी सुखाची, संतोषाची, बरी आरामांची जिणी जियेल्ली ह्या पवित्र बायबलांत बरोवंक ना. देवाचो पूत जावन आयलो जेजू क्रिस्तच मोगाच्या भावा भयण्यानो, ताका ह्या संवसारी जिणयेंत सुखाचे, संपत्तेचे दीस नासले, कश्ट, विघ्न, अनवरांचे दीस ताणें सोंसल्यात. ह्या ताचे पाटलावदार जावन आसल्या 11 जाणां शिशाची जिणी इच्च जावन आसली, कश्टांनी, दुखांनी, विघ्न, अनवरांनी तांची जिणी भरली मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून देवाचो पाटलाव करचो म्हणल्यार आमच्या ह्या संवसारी जिणयेचो तुवें आनी त्याग करचो, संवसारी आशेचो तुवें आनी त्याग करचो, संवसारी संतोषाचो तुवें आनी त्याग करचो, आनी दैवीक संतोषांत आत्म्याच्या जिणयेंत तुवें आनी भागीदार जावचें जावन आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. अब्राहमा विशयांत आमी आयकलां न्ही, सुरवेर सरस्परा देवान म्हज्या फाटल्यान ये, ह्या म्हजो पाटलाव कर म्हण सांगलो मनीस कोण जावन आसा? अब्राहम. अब्राहमाक सरस्पर देव म्हणटा, तुजे दायजी, तुजी गोत्रां, तुजो बापय, तुजें कुटाम सोड आनी हांव दाखयतां त्या देशाक वच म्हणटा. कितें म्हळ्यार अब्राहम बरो ताज्या बापाय सांगता, दायज्या गोत्रा सांगता, ताज्या ग्रेस्तकाय सांगता, कुटुंबा सांगता, संतोशान आसलो. पूण मोगाच्या भावा भयण्यानो, देव ताका म्हणटा ह्या संवसारी संतोशांतलो पयलो विंगड जा, पयलो विंगड जा. देखून देवाचो पाटलाव करचो म्हळ्यार पयलें संवसारी संतोशांत तुवें आनी हांवें विंगड जावचें जावन आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी आत्म्याच्या संतोशांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावचें जावन आसा. कुडीच्या संतोशांत विंगड जावचें आनी आत्म्याच्या संतोशांत भागीदार जावचें. देखून ह्या पवित्र बायबलांत सोम्यांचो पाटलाव करूंक आस तुका आनी म्हाका सोमी उलो दिता. ताज्या फाटल्यान वचूंक म्हणजे जो जिणी ती जियेला, ती जिणी जियोंक तो तुका आनी म्हाका उलो दिता मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज आमी देवाचें उतर आयकून आयकल्या उपरांत निजाय की हांव सोम्यांचो पाटलावदार गी,
न्ही जायकी हांव सोम्यांच्या फाटल्यान चलोन आसा गी. ह्या सोम्यान जी आसली ती जिणी म्हाका जिवंक जाता गी. सोम्यांची देख म्हाका आदारूंक जाता गी. सोम्यांची साल हांवें ह्या संवसारांत आदारूंक जाता गी. म्हणून मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुका आनी म्हाका हें देवाचें उतार समजयतलें. देखून जेजू क्रिस्तान जायत्यांकी काली 12 जाणां शिसांकी म्हज्या फाटल्यान येया म्हूण ताणें सांगूंक ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो, ह्या पवित्र बायबलांत आमी वाचलां जाल्यार ताणें ग्रेस्तांकी आपयलां म्हज्या फाटल्यान येया. तरणाट्यांकी ताणें आपयलां म्हज्या फाटल्यान येया. पत्क्यांकी ताणें आपयलां म्हजो फाटलाव करा. व्यभिचारी स्त्रियांकी ताणें आपयलां म्हजो फाटलाव करा. आनी संवसारांतल्या सर्व लोकांक ताणें कोणायकी सोडिनासतना ताणें आपयलां, तुमी म्हजो फाटलाव करा. बरे या खोटे, पत्किया नितीवंत म्हणचो भेदभाव नासतना सोम्यान आपयला. सगळ्यांक आपोवणें दिलां. लोकांच्या लोकांनी हारी हारीनी ताका लोक ताचो फाटलाव करनासलो, ताच्या फाटल्यान वचनासलो, पूण ताच्या आपोवण्याक पाळो दिवन गेल्ले खाली 12 जाण मात्र. मोगाच्या भाव भयण्यानो, आतां ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा. आमी सोम्याच्या सेवेंत आसा, सोम्यांच्या फाटलावांत आसा, आमी सोम्यांचे सीस म्हण सांगतलो जायतो लोक आसा. मोगाच्या भावा भयण्यानो, निजायकी आमी सोम्या फाटल्यान आसा गी. निजायकी आमची जिणी सोम्याच्या जिणी बरी आसा गी. आमची देख आनी आमची साल सोम्याच्या साली प्रमाणे आसा गी. कित्याक म्हळ्यार सोम्यांचो फाटलाव करची कश्टांची जिणी जावन आसा. देखूनच जायत्यांनी सोम्यांच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक ना. पाळो दिलो जाल्यार उपरांत ते सोम्यांक सोण गेले, ताचो फाटलाव तांणी चुकयलो. मोगाच्या भाव भयण्यानो, आमी आयकोवया लुकाच्या वांजेलांत 9:50 आनी 7 वाच बे. लूक चॅप्टर 9 वर्स 57 मुखार वाच. आपली वाट धरते मुखार वेताना जेजू आनी ताजे 12 जाण शिश आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो. कोणी एकलो, त्या जम्या मदलो एकलो मनीस जेजू लागीं म्हणटा, वेताय थंय, हांवें तुजो फाटलाव करून येता. तो सोम्याक म्हणटा, जेजूक म्हणटा, सोम्या तूं खंय वेताय पळय, थंय हांवूय येता, तुजो फाटलाव करना, तुज्या फाटल्यान येता. म्हणटाना जेजू ताका कितें म्हणटा, सोम्याचो फाटलाव करूंक आशिल्ल्या, सोम्याच्या फाटल्यान वचोंक आशिल्ल्या ह्या मनशाक जेजू कितें म्हणटा. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्याक माटी आसात, सुकण्याक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो, एक मनीस सोम्या हांव तुज्या फाटल्यान येता, तूं खंय गेले, हांव तुजे सांगाता येता, तुजे सांगाता रावोंक आशें येता. म्हणटाना जेजू म्हणटा, कोल्यांकी माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत जागो ना. ह्या उतरांचो अर्थ कितें गी म्हणल्यार, तुवें म्हज्या फाटल्यान येवचें म्हणल्यार आनी म्हजो फाटलाव करचो म्हणल्यार तुका दूख कश्ट ह्या दगदणी आसात म्हूण सोमी दाखयता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, हाजो अर्थ सोम्याक रावोंक खंय घर ना म्हणचे अर्थ न्ही. सोम्याक रावोंक घरां आसलीं. सोम्याक जेरुसलेमांत घर आसलें, आनी नजरेंतांत घर आसलें, समारियांत गेल्यार थंय सरी आसलें, आनी खंय भावा भयण्यांगेर सुवार्ता प्रगट करूंक वेतलो पळय, थंय हर एका जाग्यार सोम्याक घरां आसलीं. घर नासतलें म्हणून अर्थ न्हय. म्हजो फाटलाव करचो म्हणल्यार तुका कश्टांची जिणी, दगदणेची जिणी, दुखाची जिणी आसतली. सुख संतोष तुका आसचो ना म्हणचे हांगा जेजू थंयसर कळयता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, देखून आज तुका आनी म्हाका आमकांय सोम्याचो फाटलाव करतल्यांक कश्टांची जिणी, दगदणेची जिणी, सोंसची जिणी, ह्या त्यागाची जिणी तुका आनी म्हाका राखोन आसा. आनी आतां जेजू ह्या मनशाक म्हणटाना पळया, उपरांत ह्या मनशा विशयान कांयच थंयसर बरोवंक ना. ह्या मनशाच्या विशयांत जेजूनी उतरां सांगल्या उपरांत मोगाच्या भावा भयण्यानो, व्हडना कोल्यांक माटी नात, सुकण्यांक गोंटेर नात, ह्या मनशा पुताक म्हणजे तुका रावोंक घर ना जाल्यार व्हडना हांव तुज्या बरी वाटेर ह्या रस्त्यार जिवंक खुशी आसा सोम्या जाल्यार हांव तुज्या फाटल्यान येता. म्हणून उपरांत कांयच ह्या मनशा विशयांत हांगासर बरोवंक ना. कित्याक म्हणल्यार जेजून कश्टांची जिणी मुखार दवरताना तो सोम्यांचो फाटलाव सोण गेलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, ताका खुशी जावना. ताणें चिंतलें कितें, ताच्या अंतस्करणांत मनांत कितें आसलें म्हूण सोमी बरो जाणा. सोमी तुज्या आनी म्हज्या अंतस्करणांत कितें आसा म्हूण बरो जाणा. मोगाच्या भावा भयण्यानो, मागीर हांगा फाटयो जुआंवचो वांजेला वस्वर 2:25 वळ वाच. जॉन चॅप्टर 2:25 वाच. तुज्या आनी म्हज्या अंतस्करणांत कितें आसा म्हूण सोमी बरें जाणा.
मनशांच्या अंतस्करणान मनशाच्या अंतस्करणान तुज्या आनी म्हज्या मनांत कितें आसा कितें आसा तें तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुजवात गरज नातली. देखून ह्या मनशान सोम्या हांव तुजो पाटलाव करता तुज्या फाटल्यान येता म्हणून खंयच्या मनोभावार कसल्या चिंतपान सांगले म्हण सोमी बरो जाणा तो सोम्याचो पाटलाव करूंक आशेतलो कित्याक म्हळ्यार ताका सुखाची जिणी जायची. ओ सोम्या सांगात आसल्यार पिडा आयल्यार तो गूण करता, भूक लागल्यार तो अजापाकर जेवण दिता, मात्र न्हय खंय म्हणी हांव मेलो जाल्यार ताका जिवंत उठोवची सकत आसा, तो म्हाका जिवंत उठयतलो. ह्या मनशा सांगात आसल्यार म्हाका कांयच भिरांत ना, कश्ट ना, काम करूंकय पडचें ना, धर्माक जेवण मेळटलें, धर्माक पिडाय गूण जातली, वखदाकी पयशे घालूंक ना, असलें चिंताप ताच्या काळजा भितर आसलें मोगाच्या भावा भयण्यानो. असले ताज्या फायद्याचे चिंताप दवरून तो सोम्यांक म्हणटलो हांवूय तुज्या फाटल्यान येता, तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगाता रावता म्हणून, पूण एक कश्टांची जिणी, दुखाची जिणी, दगदणीची जिणी, एक दुर्बळी जिणी तुवें जिवंक पडटली म्हणून सोमी ताज्या मुखार दवरतना ह्या मनशाचो कांयच उल्लेखच ना थंय मागीर. कित्याक म्हळ्यार तसली जिणी जिवंक ताका खुशी ना, ताका जावना देखून सोम्यांक तो सोडता आनी सोम्यांचो पाटलाव करच्या विशयांत मागीर कांयच चिंतिना मोगाच्या भावा भयण्यानो. आतां मुखार पळया, आतां आमच्या विशयांत सांगचें जाल्यार संवसारांत थोडो लोक असोच आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. ओ कित्याक मागण्या घेवचें गे म्हळ्यार, कित्याक सोम्यांचो पाटलाव म्हळ्यार इल्ली पिडा गूण जाता, या कितें आमी मागता तें जेजू दिता, या आमी मागले देव करूंक शकता, असल्या इराद्यान थोडो लोक सोम्यांचो पाटलाव करता. पण सोम्या सांगता कश्ट काडूंक, वावंट काडूंक, निंदा बगूंक, ह्या दगदणी आपणावंक कोणी तयार आसानात मोगाच्या भावा भयण्यानो. निजायकी सोम्या बरी कश्ट काडूंक, दगदणी बगूंक, दुबळीकायेंत जियोंक, या निंदाक मान भोगूंक तूं तयार आसाय जाल्यार मात्र तुवें आनी हांवें सोम्यांचो पाटलाव करूंक जाता मोगाच्या भावा भयण्यानो. ना जाल्यार ह्या मनशाक खुशी आसलें सोम्या फाटल्यान वचोंक ताचो पाटलाव करूंक, पूण सोम्याची जिणी जियोंक ताका नाका. सोमी ताची जिणी मुखार दवरतना ताका जियोंक जायना आनी तो कांयच उलयनासतना सोम्याचो पाटलाव करिना. ह्या सोम्यांक तो सांगना मोगाच्या भावा भयणीन. आतां मुखार पळया, सोमींच आनी एकल्याक सांगता त्या दाळा तो कितें म्हणटा पळया. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, आनी एका मनशाक आतां जेजू खुद्द म्हणटा ताच्या सांगाता येतल्याक, तूं म्हजो पाटलाव कर. तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, पळया जेजू एकल्याक म्हणटा तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटाना ओ मनीस कितें म्हणटा, सायबा हांव वचोन म्हज्या बापयक मातयेक पायता पर्यान पुणी म्हाका अवकाश दी. हांव वचोन म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत म्हणी म्हाका अवकाश दी म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. पळया जेजू ताका खुद्द आपोवन आसा, तूं ये म्हज्या सांगाता म्हजो पाटलाव कर, देवाच्या राज आमी सांगाता मेळोन परगट करया, देवाची सता आमी लोकांक शिकया, तुवें म्हजो सांगात दी म्हणटाना ओ मनीस ताच्या बापायक मुखार दवरता मोगाच्या भावा भयण्यानो. ताजे कुटाम तो मुखार हाडटा, ताजी गरज तो मुखार हाडटा. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या राज्याक पयलें स्थान ताच्या काळजांत ना मोगाच्या भावा भयण्यानो. हांगा ह्या संवसारांत तूं आनी हांव जियेतना आमकां जायत्यांकी ह्या मनशाची जिणी तुजी आनी म्हजी जावन आसा. आमकां सोम्यान आपयल्यार, सोम्यांच्या आपोवणें आमकां मेळ्ळां जाल्यार आमकां ताचो पाटलाव करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ह्यो संवसारी संगती तुका आनी म्हाका आड रावतात. आमची कामां, आमची कुटुंबां, आमची मनशां, आमचे सर्व येवजण्यो देवाच्या राजाक ह्या सोम्यांचो पाटलाव करूंक तुका आनी म्हाका हें जोड घेवंक आड रावता मोगाच्या भावा भयण्यानो. हांगासर पळया जावंक पुरो ताजो बापी अंतरला मरण पावला म्हणून हांगासर बरोवंक ना. जावंक पुरो तो पिडेंत आसा, या बेड्डांत आसा, या उतर प्रायार आसा, तो अंतरल्या उपरांत ताजें पुरा कामां करना, ताका मातयेक पावन मागीर वेळ आसल्यार सोम्या हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणटा तो. अशें मोगाच्या भावा भयण्यानो ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा, हें काम करना, कुटुंबाचें काम करना, ताजें काम करना, स्वंत काम करना, कांय वेळ इल्लो आसा जाल्यार हो मागणें करया, या रेतेरीक्या, या देवाचें उतर आयकया म्हणटलो लोक मस्त आसा जाल्यार असलो लोक देवाक नाका. असल्या लोकांची ती भक्त देवाक नाका मोगाच्या भावा भयण्यानो. जायतीं जाणां आमी आसा,
इलो वेळ आसा जाल्यार सगळीं कामां करन वेळ आसा जाल्यार इल्लेशें देवाचें उतर वाचचें, इल्लें देवाचें उतर आयकोवचें या इल्लें मागणें करचें. म्हणजे पयलें स्थान मान आमी देवाक दिवंक, पयलो वेळ आमी देवाक दिवंक, पयली देणी आमी देवाक दिवंक फाटीं सरता असल्यांनी सोम्याचो पाटलाव करूंक जायना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. हांगा जेजून ताजो पाटलाव करूंक ताजें राज परगट करूंक मुखार दवरतना तो आपल्या बापायक मुखार दवरता. आपल्या बापायक तो पयलें स्थान दिता, ह्या कुटुंबाक तो पयलें स्थान दिताना. जेजू कितें ताका म्हणटा? पूण जेजून ताका सांगलें, जेजू ताका म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दीत. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. पळया मोगाच्या भावा भयण्यांनो, मेल्ल्यांक मेल्ले मातयेक पावूं दीत. जर तुजो बापाय अंतरलो जाल्यार भिये नाका. मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दीत म्हणल्यार कितें गे म्हणल्यार आतां मेल्ल्यांनी मेल्ल्यांक मातयेक पावूंक जाता गी. वय न्हिदला तोय न्हिदला जायना मू. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां आमकां मेल्ल्यांनी मेल्ल्यांकी मातयेक पावचें कशें गे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाबडी न्हिजाय की देवाच्या दृश्ट्यान मेल्ले कोण आनी मनशाच्या दृश्ट्यान मेल्ले कोण. आतां मनशाच्या दृश्ट्यान मेल्ले कोण म्हूण आमी जाणाव. ताच्या नाकांत स्वास ना, स्वास वयर सकला बेचो बंद जालो जाल्यार तो मेलो. पूण देवाच्या दृश्ट्यान मेल्ले कोण? कोणाक भावाडतना देवाची जाणवाय ना, कोण देवा खातीर जियेना, देवाची सतां कोणाक कळीत नात, कोणाक देवाचो मोग ना, कोणाक देवाची भिरांत ना. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, असले मनीस देवाच्या दृश्ट्यान मेल्यात. मागणें करी नासलेले, या देवाचे उतार वाची नासलेले, आयकल नासलेले, तें सतमानी नासलेले, देव भिरांतीन जिये नासलेले जायतो लोक आसा ह्या संवसारांत. तसलो लोक असल्या कार्यांक वचोन दी म्हणटा जेजू. पूण तूं म्हजे सांगात आसाय न्ही गी, म्हजे उतार तुवें आयकलाय न्ही गी, तूं आनकी हे चड म्हजो पाटलाव कर, आमी देवाचें राज परगट करया, हें बरें काम आमी करया म्हणटाना तो तयार ना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. तूं पयलें वचोन देवाचें राज परगट कर म्हणटाना वय मनीस कांय उलयना, उपरांत ह्या मनशा विशयान ती कांयच बरोवंक ना. जायत सोम्या म्हज्या बापायक हांव थंयच सोडटा आनी हांव तुजे सांगाता येता म्हण तो सांगाना. ह्या मनशा विशयान ती कांय बरोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार ताजो बापायच ताका प्रामुख्य जावन आसलो. त्या बापाय खातीर तो सोम्याचो पाटलाव करचो सोडता, देवाचें राज परगट करचें सोडता. सोम्यान ताका एक बरो अवकाश दिल्लो, बरो एक संदर्भ मेळिल्लो. तो ताणें होगडायलो. कित्याक म्हळ्यार ताज्या विशयान उपरांत कांयच बरोवंक ना. तो ताज्या फाटल्यान गेलो मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून हेच पवित्र बायबलांत हेर शिसां विशयांत आमी आयकना. आयकता जाल्यार एक फावटी पेद्रू आनी जुवांव दर्या तडीर मासली बागोवन आसले. तांची दोणी आसल्यो, जाळां आसल्यो, मासली आसली. ह्या तांचे बापाय ताजे सांगात आसलो. जेजू तांकां पळोवन म्हणटा तुमी म्हजो पाटलाव करा आनी म्हज्या फाटल्यान येया म्हणटाना पेद्रू आनी जुवांव कितें करतात? तांची जाळां, मासली, दोण आनी तांकां जल्म दिल्या त्या बापायक सयत ते सोडतात आनी सोम्याच्या फाटल्यान वेतात मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ह्या मनशाक आनी जेजूच्या शिसांक पेद्रूक आनी जुवांक मुखार दवरतना पेद्रून आनी जुवांक देवाच्या राजाक पयलें स्थान दिलें आनी ह्या मनशा वरवीं तें साध्य जालें ना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून सरस्परा देवान अब्राहमाक असलें आपोवणें दिलें म्हज्या फाटल्यान आनी हांव कितें सांगता तें कर म्हणटाना अब्राहम ताज्या दायजांक, गोत्रांक, बापायक, गांवांक सोडता आनी देव खंयसर दाखयता थंयसर वेता मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आमकां जिणेंत जायते संदर्भ आसात, अवकाश आसात मोगाच्या भावा भयण्यांनो. ते मेळिल्ले अवकाश आसात पळय आमी चुकून काण घेवंक नजो. हांगासर मेळिल्लो अवकाश बरो अवकाश ताका. सोम्याच्या फाटल्यान वचोन सोम्याचें राज परगट करचें, देवाच्या राजांत भागीदार जावचें, तितल्या बरें तें हक्क आसलें. तो होगडायता कारण आपलो बापय. आज ह्या संवसारांत जायत्यांक ह्या संवसारांत जीवन आसतना आमकां देवाचें राज परगट करूंक जायना. खरेंच आमकां सोम्यांचो पाटलाव करूंक जायना. आमची घरां, आमची खांबा, आमची मनशां, आमचे सर्व येवजणी आमकां आडरावतात मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेच पातयेक पावूं दीत. कोणाक भावाडतना, देवा विशयान कळीत ना, सतां कळीत नात, देवाच्या जाणवायन कोण जियेनात. थोडे आसा संवसारांत मुर्खां बरीं जियेतात, असले वचोन दीत मरणाक, असले वचोन दीत मातये घालूंक. पूण तुमी म्हाका वळख खाल्ली, म्हजे सांगाता येया, म्हजें उतार आयका म्हणटा जेजू, म्हजो पाटलाव करा म्हणटा.
ह्या मनशाची कांय खबर ना मागीर तोय ताका जायनासतना मुखार गेलो. मागीर कितें म्हणटा स्वामी, तिसरो एकलो म्हणालो, आतां आनी एकलो, दोग जाण जाले. दोग जाणांक सोम्यान सांगिल्लें पाळूंक जावना, आयकूंक जावना, देखून ते तांच्या वाट्यार गेले. आतां तिसऱ्या एकल्याक जेजू म्हणटा, तिसरो एकलो म्हणालो, साईबा हांव तुजो पाटलाव करता. आतां तिसरो एकलो खुद्द म्हणटा परत पयल्या बरीच, सोमी हांव तुज्या फाटल्यान येता, तुजो पाटलाव करता म्हणटाना, पूण पयले वचोन म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. पळया मोगाच्या भावा भयण्यानो, एकल्याक बापायची खंत, तो बापाय फाटल्यान गेलो. आतां आनी एकल्याक घरची खंत, वय घरच्यांक सांगून येयची निंगी, तो एक अवकाश म्हणी म्हाका दी म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. पळया आज आमकां सोम्यांचो पाटलाव करूंक, देवाच्या रांज जोडूंक अडकळ कितें. एक कश्टांची जिणी आमकां जिवंक नाका, एक आमच्या आवय बापायक आमकां सोडूंक नाका, दुखोवंक नाका, या आमच्या कुटुंबांच्याक आमकां दुखोवंक नाका. हे सर्व समस्ये हे मनीस मुखार दवरतात. सोम्यांचो पाटलाव करूंक जायनातलें कारणां कितें म्हण तुका आनी म्हाका हांगा समजून घेवंक जाता मोगाच्या भाव भयण्यानो. देखून ह्या पवित्र बायबलांत पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचलां जाल्यार सरस्पर देव सामुएल प्रवादी कसले आपोवणें दिता, तूं हे म्हज्या फाटल्यान म्हणटना सामुएल प्रवादी पाड्यांची जोतां घेवन बैलांत कोसोन आसलो. पाड्यांची जोतां घेवन बैलांत कोसोन आसतना सामुएलाक देवाचें आपोवणें येता. आनी सामुएल कितें करता, थंयच त्या बैलांक कातरता, कुडके कुडके करून मास करून वांटून दिवन त्या बैलांक थंयच सोडून मोगाच्या भावा भयणीन तो सरस्परा फाटल्यान वता. ह्या एलिया प्रवाद्या विशयांत आमी आयकलां जाल्यार, वाचलां जाल्यार, एलिया प्रवादी तशेंच ताका गाद्यांत आसतना, बैलांत आसतना, शेतांत आसतना ताका देवाचें आपोवणें येता. थंयच त्या रेड्यांक बैलांक मारून जिवेशी मारून तो वता. आनी गिदियोन म्हणलें की देवाचें आपोवणें येताना तो बेसायेचें काम करनासलो. सरस्परा देवाचें आपोवणें ताका येताना, पण सरस्परा देवान आपयल्ल्या तक्षण मोगाच्या भावा भयण्यानो ताजे बेसाय आसा, ताजें काम आसा, तेंच सोडन तो फाटल्यान देवाच्या फाटल्यान धांवता. ह्या साऊल राया विशयांत आमी आयकलां जाल्यार देवाचें आपोवणें ताका मेळताना, तोय बैलांत आसलो, शेतांत आसलो, पूण सरस्पराचें आपोवणें मेळटच तोय थंयसर ताजें काम सोडता आनी देवा फाटल्यान देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन वता. हांगासर ओ म्हणटा, पयले वचोन म्हज्या घरच्यांक आदेवस मागोवन येवंक सांग, इल्लेशें म्हणे म्हाका मेळोवन येवंक सोड, इल्लें म्हण तांकां सांगून येवंक सोड म्हणटा. मोगाच्या भावा भयणीनो, आपले गरजो तो मुखार दवरता, आपल्या कुटाम मुखार दवरतात, आपल्या बापायक मुखार दवरतात. पूण जेजू कितें म्हणटा ताका, जेजून ताका सांगलें, जेजून ताका म्हळें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो, कोणी नांगराक हात दिवन फाटीं पळयता तर देवाच्या राजाक योग्य न्हय. देवाच्या राज्याक तो योग्य न्हय म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. जर कोणी नांगराक हात दिवन मागीर फाटीं पळयता जाल्यार तो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. तुका आनी म्हाका आज आमी सोम्यांचो पाटलाव करता म्हणून परत आमी गोवन संवसाराक पळयता जाल्यार आमी सोम्यांचो पाटलाव करूंक योग्य न्हय. हें देवाच्या राज परगट करूंक तूं आनी हांव योग्य न्हय मोगाच्या भावा भयण्यानो. नांगर म्हळ्यार तुमी जाणात मो, आतां बेसायाचो काळ, आतां लावचो वेळ. कोणें नांगर हातीन धरला ताजी दिश्ट भुंयचेर आसूंक जाय मोगाच्या भावा भयण्यानो. ताजी नांगर कोण हातीन धरता ताजी दिश्ट भुंयचेर आसूंक जाय. आनी तशेंच हांव आनी तूं सोम्यांचो पाटलाव करता जाल्यार तुजी आनी म्हजी दिश्ट सर्गींच्या राजार आसूंक जाय, न्हय सकला, न्हय कुटुंबांचेर, न्हय आवय बापायचेर, न्हय आमच्या गरजांचेर. देखून जेजू हांगासर म्हणटा, नांगराक हात लायल्या उपरांत, नांगराक हात दिल्या उपरांत तुजी दिश्ट ह्या भुमीचेर आसूंक जाय. आनी तेच प्रकार तूं आनी हांव सोम्यांचो पाटलाव करता म्हणून एक पटी भायर सरल्यान जाल्यार उपरांत तुजी आनी म्हजी दिश्ट गमन सर्गींच्या राज्याचेर आसूंक जाय. न्हय आमी फाटल्यान परत आमी संवसार पळयतले जावंक नजो मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका मोगाच्या भावा भयणी एक आपोवणें दिता. तुका आनी म्हाका सोम्यांचो पाटलाव करचो संदर्भ आसा, अवकाश आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. पूण सुखाची जिणी न्हय, संतोषाची जिणी न्हय, दुखाची जिणी, दगदणेची जिणी, निंदेची जिणी आसा, कश्टांची जिणी आसा. परत सांगता जेजू, आयका, मातेवाचो वांजेला वस्वर 10 ओळ 30 आनी 57 वाच, मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 37 वाच. निजाय की सोम्यांचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें म्हणून जेजू सांगता, आयका.
म्हजे वरून चड आपल्या बापयचो वा आपल्या आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही. पळय न्ही हांगासर दोगा विशांत आमी आयकलें ते विशांत आमी आयकलें. एकलो आपल्या बापायचो मोग दाखयता न्ही बापायच्या फाटल्यान वता, एकलो आपल्या कुटुंबाचो मोग दाखयता आनी कुटुंबाच्या मोगा फाटल्यान वता. देखून जेजू कितें म्हणटा असल्यांक म्हजे वरन चड आपल्या आवयचो या बापायचो मोग करता तो म्हजो पाटलाव करूंक योग्य न्हय म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. तर कितें आवय बापायचो मोग करूंक नजोगी. सरस्परा देवानंच सांगलां उपादेश आसा इस्रायल परजेक देवान दिल्ल्या 10 उपादेशांत उपादेश आसा तुज्या आवय बापायचो मोग करीजे म्हणून. आवय बापायचो मोग हर एकल्यांनी करूंक आसा. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा म्हजे वरन चड तुका सोम्याचो पाटलाव करचें भाग आसा, देवाचें राज प्रगट करचें भाग आसा, 1/7 तुका येवचें भाग आसा. आनी त्या वेळार मोगाच्या भावा भयण्यानो तुका हें देवाचें राज्य सोडल्यार दुसरें खंयचेंच उत्तम म्हणून या गरजेचें म्हणून दिसूंक नजो. देखून हाच्या पयलीं मोगाच्या भावा भयण्यानो हांगासर शनवारा आनी शुक्रार आनी शनवारा आमकां देवाचें उतर दिवंक आसा. पूण देवाचें उतर दिवंक आसल्या दीस खंयचीय कामां आसूं दीत, फंक्शन आसूं दी, कितल्या गरजेचें आसूं दीत, आमी आज वरेकी आमी येनासतना रावूंक ना. कित्याक गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो हें देवाचें उतर. गरजेचें जावन आसा देवाचें राज. गरजेचें जावन आसा आमी सोम्या सांगात आसचें. देखून दुसऱ्या सगळ्याक वेळ आसा तो मागीर उरल्यार. पूण आमी कितें करता आमी सगळो वेळ आमच्या कामाक आमच्या कुटुंबाक या आमच्या गरजांक दिवन उरलेलो वेळांत आमी देवाचो उपयोग करता. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो पयलें जाय जे तुका देवाचें राज. उपादेशां पैकी पयलो उपादेश खंयचो? पयलो एका निजा देवाक मान दी. पयले आवय बापायचो मोग कर म्हण पयलो उपादेश न्ही. पयलो उपादेश जावन आसा एका निजा देवाक मान दी, ताजी सेवा कर, ताका खाल जा, ताका आयक, ताका प्रगट कर, ताजी जिणी आपणावंक प्रयत्न कर. देखून हांगासरी तो पयलो उपादेश जेजू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरता. आपणा प्रास चड म्हणजे देवा प्रास चड तुज्या आवय बापायचो तुका मोग आसा जाल्यार. मोगाच्या भावा भयण्यानो एक एक पावटी आमी मागण्यांक येता रितीरीक येता कशें कशें येता. कोणी आमची फ्रेंड्सां या दुसरे मनशां येवचीं आसल्यार मात्र येता. एक एक पावटी आमकां फोनां येतात अळे बाबा आज म्हाका येवंक जायना रितीरीक. देखून तूं वच म्हणल्यार ना ना तूं येयना गी, तूं येयना जाल्यार हांव येना. आनी एक हप्त्यान पळया एक एक पावटी आमी दुसऱ्या मनशांक चिटकोन आसता संवसारांत. आमची फ्रेंड्सां आमची मोगाची मनशां वो म्हजी मम्मी वचना जाल्यार आमी वचना, म्हजो डॅडी वचना जाल्यार आमी वचना. आज म्हजें फ्रेंड येना देखून हांव येना. आमी जायत्या पावटी अशें सांगलेलें आसा. वो आज तूं रितीरीक येना गी, तूं येना जाल्यार हांव येना. येवच्या आयतारा सांगाता या. कोणाक तुजो मान, कोण तुजे मुखार आसा, कोणाक तुजें पयलें स्थान मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार पयलो जागो, पयलें स्थान, पयलें आपोवणें तुज्या सोम्यांक तुवें दिलाय गी. तुज्या फ्रेंडा खातीर तूं रितीरीक येताय गी, ताका खुशी करच्या खातीर तूं, ताका सांगात दिवच्या खातीर तूं देवा लागीं येताय गी. आज असल्यो कितल्यो संगती तुज्या लागीं म्हज्या लागीं आसात मोगाच्या भावा भयणी. देखून हांगासर जेजू म्हणटा आपल्या आवयच्या की बापायच्या की चड मोग करतलो. देखूनच अब्राहमाक सरस्परा देवान सांगलें तुज्या बापायक सोड, तुज्या दायजांक सोड, तुज्या भावांक सोड, तुज्या आवयक सोड आनी हांव दाखयतां त्या देशाक वच. ताज्या बापायक तो चिटकोन रावना. बापाय मरता वरेक म्हाका सोड देवा मागीर येता, म्हजे कुटाम आसता वरेक म्हाका सोड मागीर येता म्हणून मोगाच्या भावा भयणीनो. त्या कुडले तो उठलो आनी गेलो आनी सरस्पराचो ताळो ताका आयकतच सरस्पराक ताणें पाळो दिलो, मान दिलो म्हणटा देवाचें उतर. हाज्या संवसारांत जियेतना तुका आनी म्हाका गरजेचें खंयचें? आवय बापाय गी, कुटाम गी, या देवाचें राज गी, या सोमी गी, या जेजू गी मोगाच्या भावा भयण्यानो. आमी सडावत आमच्यो गरजो मुखार हाडटाना जेजू आमकां ह्या उतरांचो उगडास करता. आपल्या आवयच्या की आपल्या बापायच्या की आपल्या भावाच्या की आपल्या कुटुंबाच्या की आपल्या कामाच्या की सर्व प्रास चड. जेजून सांगला न्ही गी सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सक्त्यान तुवें सरस्परा देवाचो मोग करूंक जाय. हो पयलो उपादेश.
आणि ताज्या उपरांत आवय बापय कुटाम तुजी जिणी काम सगळे आयले मोगाच्या भावा भयण्यानो. कितें म्हणटा जेजू आपल्या आवय प्रास म्हजे वर्ण चड म्हजे वर्ण चड. आपल्या बापयचो वा आपल्या आवयचो मोग करता. निंगी पळया आजकाल आमी कितलो आमकां दिसाक 24 वरां दिलां. तुज्या आवय सांगाता बापाय सांगाता कितली वरां, तुज्या फ्रेंड्सा सांगाता कितली वरां, आनी तुज्या देवा सांगाता कितली वरां तूं काडताय करचिताय. ह्या तुजे जीवनांतलेल्या मोबायल आसा त्या मोबायला सांगाता कितली वरां तूं करचिताय, आनी तुका जीव दिल्ल्या सरस्परा सांगाता कितलो वेळ तूं आसाय. आयकोंक ताजें उतर या वाचूंक ताजें उतर. आज मोगाच्या भावा भयण्यानो खाली आवय बापायक न्हय, आज संवसारांत आमी आमचो वेळ 24 वरां खंयच्या रितीन गळसून आसाव. कोणाक चड वेळ तूं दिवन आसाय. तुज्या आवय सांगाता की बापाय सांगाता की कुटुंबा सांगाता की ह्या जीवनांतलेल्या ह्या टॅक्नॉलॉजी सांगाता. आज जायत्यांचो वेळ मोबायला सांगाता आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. त्या मोबायलाक जीव ना, पण जीव दिल्ल्या सरस्परा सांगाता कितलो वेळ तूं ताजे फाटल्यान आसाय. कितलो वेळ हे देवाचे उतार वाचूंक आयकूंक तें ध्यान करूंक तूं दिताय, हांव दितां. आतां लॉकडावन आसा, संवसारी कामां पुरा बंद पडल्यांत, वेळ आसा तुज्या लागीं म्हज्या लागीं. आमी कसो तो उपयोग करता, कोणाक दिता पयलें स्थान ह्या चड वेळांत. आज कामां बंद आसात. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो म्हाका एका भयणीन फोन केल्ले. एक भयण म्हाका सांगताली तिजी पयलीं दिसाक 10 वरां मोबायलांत वेताली खंय फेसबूक वॉट्सॅप या इंटरनेटांत दिसाची 10 वरां ती मोबायलांत करची जाली खंय. पूण केन्ना वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत लंडनांत आसा ती भयण. लंडनांत आसल्या त्या भयणीन म्हाका सांगलें केन्ना मोबायलांत हें देवाचें उतर मेळ्ळें मोगाच्या भावा भयणीनो. त्या दाळा ती म्हणटली एंड्रू आतां हांव दिसाक 10 वरां न्हय ताज्या की चड वेळ हें देवाचें उतर आयकूंक दिता म्हूण ती भयण सांगताली. तिणेंच म्हाका म्हणिल्लें ह्या जीवनांतल्या मोबायलाक हांव 10 वरां दिवनासलीं, आतां म्हाका जीव दिल्ल्या सरस्परा सांगाता म्हजो वेळ हांव खर्चितां, ताजें उतर हांव आयकून आयकून म्हजी कामां करता म्हूण मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत पयलें स्थान कोणाक, पयलो वेळ कोणाक, पयलो गौरव कोणाक, पयलो सन्मान कोणाक. आवयक गी, बापायक गी, हे आमच्या कामांक गी, हे आमच्या वस्तूंक मोगाच्या भावा भयण्यानो. पण पयलें स्थान मान तुवें देवाक दिलाय, पयलो वेळ तूं देवाक दिताय, चड वेळ तूं देवा सांगाता खर्चिताय. आनी तुजी जिणी सोम्याच्या जिणये मरे तुवें बांदून हाडलाय जाल्यार तुवें धैर्यान सांगेत हांव सोम्याचो पाटलावदार, हांव जेजूचो पाटलावदार, हांव जेजूच्या पाटल्यान वेतलो कित्याक म्हजी जिणी म्हज्या जेजू सारकी हांवें बांदून हाडल्या. मुखार कितें म्हणटा जेजू? म्हजे वर्ण चड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शीश जावंक योग्य न्हय. कितलीं जाणां आसात मोगाच्या भावा भयणीन आपल्या भुरग्यांची वडवीक, पुतांची वडवीक, दुवांची वडवीक कितलीं जाणां आसात. आजकाल हे भुरगीं बरीं शिकतात जाल्यार आवय बापायक भुरग्यांची वडवीक, बऱ्या खामार आसात जाल्यार भुरग्यांची वडवीक, ह्या परगांवांत शिकतात जाल्यार त्या भुरग्यांची वडवीक. कितलीं जाणां आसात. म्हजी भुरगीं UK शिकतात, म्हजी भुरगीं ऑस्ट्रेलिया आसात, म्हजी भुरगीं अमेरिका आसात. कितले वडवीक आमी उलयता. देखून हांगा सोम्यांचो पाटलाव करचो म्हणल्यार कितें मोगाच्या भावा भयण्यानो. जावं तुज्या बापायक, जावं तुज्या आवयक, या जावं तुज्या भुरग्याक उपरांतलें स्थान, पयलें स्थान सोम्यांक, पयलो जागो सोम्यांक, पयलो वेळ सोम्यांक, पयली तुज्या तोंडांतली होगळीक येयजी सोम्यांक मोगाच्या भावा भयण्यानो. न्हय आवयचो, न्हय बापायचो, न्हय भुरग्यांचो, न्हय कामाचो, न्हय आमच्या बिजनेसाचो. देखून संवसारांत आतां हें सगळें बंद पडलां. सरस्परा देवान सगळें तोड्या तेंपा खातीर इल्लें बंद दवरलां. कित्याक आमी आमचीच वडवीक उलोवंक नजो, आमच्या आवयची, बापायची, भुरग्यांची, कुटुंबाची, आमच्या बिजनेसाची वडवीक उलोवंक नजो म्हणच्या खातीर थोडो वेळ हें बंद दवरलां मोगाच्या भावा भयण्यानो. संवसार इल्लो शांत केला, स्तब्ध केला. हर एका फाटल्यान एक देवाचें योजन आसता. ह्या संवसारांत कितें जाता, कितें घडता देवाक सगळें कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार सरस्परा देवान रचला. हांगासर कितें आसता तें सगळें ताणें अस्तित्वाक हाडलां. एक तण लेगून ताजो आदेश नासतना हालाना मोगाच्या भावा भयणी.
एक ल्हानांतल्या ल्हान तण सयत देवाचो आदेश नासतना ते हालाना, ते चिगराना, ते वाडाना. सरस्परा देवाक सगळें कळीत आसा. देखून जेजू म्हणटा आवयचो या बापायचो या भुरग्यांचो आमकां नाका वडवीक कोणायची आमी खाली वडवीक उलोवंक जाय सोम्यांची मोगाच्या भावा भयणानो. सांत पावल सांगता न्ही की म्हजो सोमी कुर्सार मेला, क्रिस्ताच्या कुर्साची एक बाडाय सोड म्हाका दुसरी बाडाय तो नाका म्हणटा. म्हज्या सोम्याच्या म्हज्या क्रिस्ताच्या कुर्साची एक बाडाय सोड हांव दुसरी बाडाय तो उलयना म्हणटा. म्हणल्यार म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर कुर्सार मेला आनी ताजे वरवीं हांव जिवन आसा आनी ताणें म्हाका जिवीत दिला म्हणची एक बाडाय सोडन तो आपल्या आवय बापायची, आपल्या शिकपाची, आपल्या कुटुंबाची, आपल्या त्या सानेद्रीन सभेची, ताज्या परिचय जावन आसतना ताका जायतो अधिकार आसलो, पदवी आसली, खंयच्याचीच उलयना. अखेर पर्यंत मोगाच्या भावा भयणीनो तो म्हणटा हांव झुजलां, हांवें बरें झूज केलां, म्हजे जिविताची धांव हांव धांवलां आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणटा. आनी कांय ताणें सांबाळूंक ना, आनी कांय ताणें खंयच्याकी ताणें मान दिवना, वडवीक तो उलोवंक ना. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणटा. भावार्थ आमी जोडूंक आसा मात्र न्हय, त्या भावार्था खातीर झुजोवंक आसा. झुजोन ह्या भावार्थाचें झुजोन तो भावार्थ तुवें आनी हांवें सांबाळूंक आसा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. जायतीं जाणां भावार्थ आपणायतात पूण अखेर पर्यंत तांकां तो सांबाळूंक जायना. मोद्या खातीर दगदणी येता, दुस्मान येता, कश्ट येता तर त्या भावार्थी जिणयेंतले ते फाटीं सरतात. पण सांत पावलूची जिणी तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा. ताकाय दगदणी आयले, दुस्मान आयले, कश्ट आयले जाल्यार त्या भावार्था खातीर तो झुजलो आनी तो भावार्थ अखेर पर्यंत ताणें सांबाळ्ळो. आज आमचो वेळ, आमचो पयलें स्थान आमी आमच्या कुटुंबाक, ह्या संवसारांतल्या मनशांक दिताना तुज्या भावार्थाचें झूज तुका झुजोवंक जायना आनी जाय की सोम्याचो पाटलाव कर तुका आनी म्हाका जिणी जिवंक जायना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून जेजू हांगासर हे आमचे कितें संवसारी अस्कत काय ह्यो अडकळ्यो तो मुखार दवरता. आवय बापाय, भाव भयणी, हें काम, हें वावर, ह्यो संवसारी वस्तू तुका आनी म्हाका सोम्याचो पाटलाव करूंक आनी खरेंच देवाचें राज आपणावंक अडकळ जावन आसा. आनी मुखार कितें म्हणटा, आपलो कुरीस घेवन आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सलाना, म्हज्या मेटांनी सलाना. तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. योग्य न्हय मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आपलो खुरीस घेवन म्हणजे तुझे कश्ट, दगदणी, दूख, दुस्मान काय, तुझे विरोधी शत्रू कितले आसूं दीत ते सगळे सोसून भोगून ताज्या सांगाताच तुवें म्हजो पाटलाव करूंक आसा. देखून कुरीस म्हणटाना आमकां हेर मनीस न्ही जावंक पुरो म्हजे कोणी दुस्मान काय करतले आसात, म्हजे विरोधी आहात, तो म्हाका कुरीस न्ही. या आमच्या कुटुंबाचे आमकां कुरीस न्ही, हेर मनशां आमकां कुरीस न्ही. खुरीस म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ती कश्टांची जिणी, ती दुखाची जिणी, ती दगदणीची जिणी, ती निंदेची जिणी, ती दुबळिकायेची जिणी, ती कश्टांची जिणी घेवन तुवें सोम्या सांगात आसचें ओ कुरीस. पूण आमी कसले कुरीस घालून घेतल्यात, आमी कुरीस घालून घेतल्यात बरे गळ्याक, हाताक, कानाक. आमी गळ्याक घालून घेतल्यात कुरीस, कानाक घालून घेतल्यात कुरीस आनी खंय आमी कुरीस घालून घेतल्यात. कित्याक घालून घेतल्यात आनी हे कुरीस घालून आमी पोटी मारता, हे कुरीस घालून आमी निंदा करता आनी हे कुरीस घालून आमी मोसोर करता आनी हे कुरीस घालून आमी हेरांक वायट करता, हे कुरीस घालून आमी खबरो करता, हे कुरीस घालून आमी सगळें वायट धरता आनी आमी सोम्यांचे पाटलावदार म्हणटा. सोम्यान कितें म्हणलें, म्हजो खुरीस घेवन, तुजो खुरीस घेवन, त्या कश्टांचो खुरीस, त्या निंदेचो खुरीस, त्या दगदणेचो खुरीस सोम्यान मोगाच्या भावा भयण्यांनो. सोम्यान ताज्या खांद्यार घेतिल्लो खुरीस कसलो, रुखाचो खुरीस न्हय. त्या रुखांच्या कुर्साचेर चड ताजे कश्ट, दगदणी, दुस्मान, ताचो विरोध, तो खुरीस तो सैतानान दिवचे ती दगदणी आनी कश्ट मोगाच्या भाव भयणीनो ते ताणें वावयल्ले. तो कुरीस ताणें वावयलो, तो सलवो ना, अखेर पर्यंत तो सलवोंक ना. जाल्यार निमाणें सैतानान कितें केलें, ताचो जीव पर्यंत काडलो. पूण जेजून सांगलें न्ही की हें देवाळ तुमी मोड घाला, 3 दिसांनी परत तें उबारतलो.
सैतानान आपलें बोळ दाखयलें, ताका जिवेशी मारयलें, पूण जेजून देवाचें बोळ दाखयलें. तिसऱ्या दिसा तो परत जिवंत उठलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, ताजो कुरीस ताणें जिणयेंतलो वावयलो. सैतानान ताजें बोळ दाखयलें, ताजो जीव काडलो, जाल्यार सरस्परा देवान ताजें बोळ दाखयलें, आपल्या पुताक जेजूक जिवंत उठयलो. आज यो खुरीस ह्या संवसारान, तुज्या दुस्मानान, ह्या देवाच्या विरोधान हे दिवचे पुरा खुरीस वावून घेवन आमी ताचो पाटलाव करता, जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो, देखून तुजो कुरीस घेवन आज जायते जाण सोम्यांचो पाटलाव करूंक तयार आसात, पूण सोम्यान दिल्लो तो खुरीस, सोम्यान ववयल्लो तो खुरीस निंदेचो, अपमानाचो, कश्टांचो, दुस्मानकायेचो वावोवंक तयार नात. मोगाच्या भावा भयण्यानो, इल्लीशी दुस्मानकाय आयिल्ल्या तक्षण हे सोम्याचो पाटलाव सोडन, ह्या सोम्याची सेवा सोडन ती विंगड सरतात. कित्याक आमकां प्रॉब्लेमांत पडोवंक नाका, आमकां कश्टांत पडोवंक नाका, आमकां दुस्मानकायेन पडोवंक नाका म्हूण तेले जायते आसात. पूण जेजून कितें म्हणलां, तुज्या दुस्मान्यांक घेवन, तुज्या विरोध्यांक घेवन, तुका निंदा करतल्यांक घेवनच तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक आसा, सर्गीच्या राज्यांत तुवें भितर सरूंक आसा. देखून निमाणे कुर्सार उमकळोन प्राण करतना सोम्यान जेजू क्रिस्तान सांगलेलीं उतरां कितें, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण तांकां कळीत ना. बापाच्या मोगांत तो जियेताना ह्या कश्टांचो कुरीस दुस्मानांनी दिल्लो कुरीस वावयलो मात्र न्हय, तांणी दिल्ल्या सर्व दगदण्यांक चुकीक तांकां बक्षी बापा म्हूण ताणें सांगलें. देखून आज मोगाच्या भावा भयण्यानो, सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार एक कश्टांचो कुरीस तुज्या आनी म्हज्या खांद्यार आसा, तो घेवन तुवें आनी हांवें ताचो पाटलाव करचो. देखून ह्या संवसारांत कितें जाता पळय, निंदा, अपमान, दगदणी, हाका ध्यान दिनाकात. सोम्याचे खरे पाटलावदार संवसारांत कितें जाता ताका ध्यान मन कान दिनात. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुजी एकच वाट सोम्यांची वाट, तुजी एकच देख सोम्यांची देख, तुजी एकच चाल सोम्यांची चाल, तुजी एकच जिणी ती सोम्यांची जिणी आनी म्हजी सोम्यांची जिणी जाल्यार तो खुरीस तुका आनी म्हाका वावोवंक जाता. आनी तो खुरीस वावयल्यार मात्र ताज्या फाटल्यान आमी वचोंक जाता. आतां थंयच्यान वास, आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलाना, तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता, तो आपलो जीव होगडायता. कोणी जर आपलो जीव वाचोवंक सोदता तर तो ताजो जीव होगडयता. आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता, म्हजे पासत कोणी आपलो जीव होगडयता जाल्यार तो आपलो जीव वाटयता. तो न्ही जाय की आपलो जीव वाटयता ह्या बाचाव करूंक शकता. मोगाच्या भाव भयण्यानो, देखून सोम्या खातीर, सोम्याच्या पाटलावांत ह्या सोम्याचो शीस जावन ह्या संवसारांत कश्ट, दूख, दगदणी आसल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, दुबळगेंत आसल्यार आमी उपाशी पडल्यार आमचो जीव आमी होगडयना, न्ही जाय की आमी बचाव करनासा म्हणटा सोमी. पूण हांगासर हे देवाच्या राज्यांत, देवाच्या सेवेंत हे कश्ट, दगदणी, निंदा, अपमान नाका म्हणून आमी सोडता जाल्यार न्ही जाय की आमी वाटयना, आमी होगडयता म्हणटा जेजू. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, जर तूं सोम्याचो पाटलाव करनासाय, तुका कश्ट आसा, दगदणी आसा, भिये नाका, दुस्मानकी आसा, भिये नाका, आनी तुमचो मुखार सर म्हणटा देवाचे उतर. सोम्याचो पाटलाव करचो सोडी नाका म्हणटा, ताजो खुरीस वावोवचो सोडी नाका म्हणटा, सकला दवरी नाका म्हणटा. आज पिडा गुण जायचे, रीण फारीक जायचे, आमचे गरजो तिरसाचे म्हण सोम्याचो पाटलाव करतलो लोक जायतो आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. पूण वो लोक सोम्यांक नाका, न्ही जाय की ताजो कुरीस घेवन, ताजी जिणी घेवन, ताजे कश्ट घेवन आनी ताजे बरी ती कश्टाची जिणी घेवन तुवें आनी हांवें ताचो पाटलाव करचो जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुका आनी म्हाका न्ही जाय की सोमी म्हणटलो, तुमी म्हज्या फाटल्यान येया, कित्याक म्हळ्यार आमी फाटल्यान वेताना सोमी आमच्या मुखल्यान आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, न्ही जाय की सोम्याचो खरो पाटलाव कर, तूं आनी हांव सोम्याच्या फाटल्यान आसा जाल्यार तुवें आनी हांवें भिवची गरज ना, कित्याक सोमी मुखल्यान आसा, तो मुखार वेता. फाटल्यान येया म्हणल्याचो अर्थ कितें? तो मुखल्यान आसा, तो आमकां सोडून घालिना, तो आमकां सोडून वचना. देखून मुखार आयकोवया. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 वळ 10 तावन 13 पर्यंत वास. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 10 तावन मुखार वास.
उपरांत ताणे म्हजे लागीं म्हळें, ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां गुपीत दवरिनाका, गुपत्ती दवरी नाका. कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, या प्रवाद पुस्तकांतली उतरां गुट मिस्तेर सतां तुका उगडापी जाल्यान जाल्यार ही गुपीत दवरूंक ना, ही परगट करूंक आसा, उचारूंक आसा, ही जाणवाय हेरांक दिवंक आसा. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, कितें करूंक आसा? गुपीत दवरूंक ना. ते कंतार आमी म्हणटा न्ही की कितें करीची, गुपीत दवरूंक नजो, कितें करीची? उलय उलय सोम्या तूं ऐकात आसा कर तुजो हांव, उलय उलय सोम्या तूं ऐकात आसा कर तुजो हांव. चलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं, तुजी खुशी करूंक तयार आसा. उलय जे सांग म्हणटा, ही जाणवाय, ही सुवार्ता, हे देवाचेर आज गुपीत दवर नाका. मोगाच्या भावा भयणी, तुका उगडापें जाला सत जाल्यार परगट कर, सांग म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ह्या वरवीं जायतो लोक सोम्याचो पाटलाव करतलो, सोम्याच्या फाटल्यान येतलो, देवाच्या राज्या फाटल्यान येतलो. हे परगट केल्ल्या वरवीं, परगट जाल्ल्या वरवीं. देखून आतां तुमी जाणात, हांगासर लॉकडावन आसा, सगळे बंद पडला. इगर्ज्यो, देवाळां, मस्जिद्यो बंद पडलात जाल्यार हांगा देवाचे उतर परगट जावन आसा. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, हर एका भावा भयण्याक वेबसायटीर, युट्यूबार, या फेसबुकार, या व्हॉट्सॅपार, या मोबायलार मेळोन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचो आदेश आसा. ते गुपीत दवर नाका, ते बंद करनाका, ते परगट करचे रावय नाका. आकाळ जावं दी, सुकाळ जावं दी, कश्टांचे दीस जावं दी, दिसाचे सुखाचे दीस जावं दी, देवाचो शब्द गाजय म्हणटा देवाचे उतर. ही सुवार्ता परगट कर म्हणटा, ती उगडापी कर, ती उक्ती कर, ती हेरांक मेळाशी कर म्हणटा देवाचे उतर. त्या वरवीं मात्र आयकल्ल्या लोकांक सोम्याचो पाटलाव करूंक जाता, सोम्याच्या फाटल्यान वचूंक जाता. ही सुवार्ता उगडापी जाल्ल्या वरवीं सोम्याची जिणी कितें म्हण कळीत जाता. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आज ही देवाची सुवार्ता, देवाच्या राज्य उतर परगट जाल्ल्या वरवीं संवसारान कितलोसो लोक सोम्याचो शिस जाला, सोम्याचो पाटलाव करनासा आनी सोम्याक मानवाची जिणी जिवन आसा. देखून हांगासर देवाचे उतर सांगता, ते उगडापें कर, ते गुपीत दवर नाका. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका एक सत्राय आसा, परगट करूंक आसा. सोम्याची देख कशी म्हण आमी सांगूंक आसा, दाखोवंक आसा. सोम्याची जिणी जिवंक तुवें आनी हांवें लोकांक उलो दिवंक आसा. कित्याक मुखार ऐका, वायट आदारतलो आनीकी वायटच आदारू, वायट कोण आदारता तो आनीकी वायटच आदारू. खोटेपणाच्या उबरान लोळतलो, कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळोन आसा, आनीकी त्या उबरांतच लोळोन आसो. आनीकी तो त्या उमरांत लोळोनूच आसूं दी. बरे सालिसो, पूण कोण बऱ्या चालीचो आसा, बरे सालीतच आनीकी फुडें सरो. त्या बऱ्या चालींतच तो फुडें सरून दी. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर पळया सोम्याची जिणी तुवें परगट करूंक आसा, देवाच्या रास्ते उगडापें करूंक आसा, परगट करूंक आसा. हर एक लागीं तुवें सत्राय दिवंक आसा, आमी सांगूंक आसा, परगट करूंक आसा. पूण आयकल्ल्या उपरांत पळया, बरें करतलो, बरें करूनच वचून दी. खोट्यापण आदारतलो, खोट्यापणांच आदारून दी. आनी खोट्या चालींत आसा तो खोटें करून वचून दी. कोण आपली जिणी बदलून सोम्याचो पाटलाव करूंक तयार ना, ताकाय वत्ताय ना. तो ताका कितें खुशी आसा तें करून दी म्हणटा देवाचें उतरच. देखून कोणाक खोटेपण सोडूंक नाका, कोणाक खोटी चाल सोडूंक नाका. पळया, तांच्या विशयांत आमी कंत करची गरज ना. जेजू सांगता कितले शीस आशिल्ले? 12 जाण आशिल्ले. 12 जाणांत एकलो मोगाच्या भावा भयण्यो जेजू सांगता रावो न्ही, हे सोम्याचो पाटलाव कर न्ही, रात आनी दीस सोम्याच्या सांगता आसो न्ही. तो ताजें खोटेपण ताका सोडूंक जावना, ताजी खोटी चाल ताका सोडूंक जावना. कोण तो? इस्कारियत जुदास. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, सोम्या सांगता आसो न्ही, सोम्या सांगता रावो न्ही, सोम्याची देख पळोव न्ही, सोम्याची चाल पळोव न्ही, सोम्याची जिणी पळोव न्ही, सोम्यान देवाचो पाटलाव केल्लो पळोव न्ही. ताजी खोटी चाल ताका सोडूंक जावना, ताजें खोटेपण ताका सांडूंक जावना. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, देखून ही सुवार्ता उगडापी जाल्या उपरांत सोम्याचो पाटलाव करचो निजाय की कितें म्हणून आमकां कळीत जाल्या उपरांत आणखी कोणी आसात खोटेपणान जियेतात ती जियोवन दीत.
कोटी साल आदारता ती आदारीत पूण तुका आनी म्हाका बरें आदारतल्याक कितें सत्राय दिला बरें आदारतली तुमी आनी कित्या बरें मुखार सरा जावंक पुरो दगदण येता कश्ट येता निंदा आसा दुस्मानकाय आसा आटे विटे आसात ते आसल्यार तुमी बरें आदारूंक धरला न्ही त्या बऱ्यान तस मुखार सरा म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो देखून आमी खरेंच आनी जाय की सोम्याचो पाटलाव केल्ल्यानी ह्या बऱ्यांतच बरें संवसारांत आसलेल्या सर्व बऱ्या पैकी सोम्याचो पाटलाव कर सोम्याची जिणी जिवच्या तितलें बरें कांयच ना मोगाच्या भाव भयण्यानो ती कश्टांची जिणी तूं आनी हांव जियेता जाल्यार सोम्याची जिणी तुवें आनी हांवें आपणायला जाल्यार ताजेचें की बरें आनी वर्तें कांयच ह्या संवसारांत ना आनी ही सुवार्ता तूं परगड करताय ह्या इस्वार्था मानून घेताय ह्या सुवार्थे खातीर तूं जियेताय जाल्यार हाज्या तितलें बरें कांयच ना मोगाच्या भावा भयण्यानो सर पदेदार देवान दिल्ली सुवार्था देवाचें राज ही देवाची सतां तूं आपणायताय तूं परगड करताय त्या प्रमाणे जियेताय जाल्यार तुजी जिणी तुवें बांदून हाडलाय जाल्यार ह्या जायत्यांक हें बरेंपण तूं आदार दिताय जाल्यार हाज्याचें की बरें कांयच ना कित्याक म्हळ्यार तूं आनी हांव जाणाव ह्या वेळार संवसारांत कितें घडोवन आसा करोड रुपये आसल्यार तांचो जीव ताणें वाचून घेवंक जायना कितलो दुडू आसल्यार कोणेंय कोणाचो जीव वाचून घेवंक जायना देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो ही देवाची जाणवाय देवाच्या भावार्थांत जिवचें देवाची सतां आपणून जिवचें हाज्या प्रास वर्तें कांयच बरें ना देखून बरें आदारताय सोम्याचो पाटलाव करन आसाय सोम्याची जिणी जिवन आसाय जाल्यार तूं तीच जिणी मुखार सर त्याच जिणेन तूं जिये देखून खोटेपण आनी खोटी साल मोगाच्या भावा भयण्यानो कोणी हें देवाचें उतर आयकोनी ती बदली ना जाल्यार तांच्या खबरेक वचनाकात कित्याक देवानच सांगलां हांगा सुवार्था मेळ्ळ्या उपरांत सत परगट जाल्या उपरांत ही देवाची जाणवाय तुका मेळ्ळ्या उपरांत जर तूं खोटेपणांत आदारताय या खोटी साल आदारताय देवानच सांगला ताका सोडून सोडा तूं आदारून दी तो तशेंच जियोवन दी पूण तूं तुजें पळय सगळ्या संवसाराक तिदवूंची तुवें गरज ना तूं तुका पळय म्हणटा देव तूं बरें आदारताय मो तें बरें आदारनच मुखार सर ते बरें हेरांक जोड दिताय मो ते बरें हेरांक जोड दी ते राव म्हणटा देवाचें उतर आनी मुखार कितें म्हणटा आनी भाग्यवान जिणी जियेतलो आनी भाग्यवंत जिणी जियेतलो भाग्यवान जिणयेंत आनीकी वृद्धी जावं पळया मोगाच्या भाव भयणीनो बरें आदारतलो ते आणखी बरें आदारता तो आणखी बरें आदारून दी भाग्यवंत जिणी आदारता आणखी तो भाग्यवंत जिणी आदारून दी पूण खोटेपण आदारता तो खोटेपण आदारून दी खोटी साल आदारता तो खोटी साल आदारून दी आतां हांगासर आमी ह्या संवसारांत पळयता न्ही देव कांय पक्षपाती न्ही बऱ्यांकी खोट्यांकी नितीवंतांकी भाग्यवंतांकी ह्या पत्क्यांकी सगळ्यांकी देव एकच लायक हांगा नीत करनासा ह्या संवसारांत पळया न्ही गे जेजून सांगला न्ही गे सरस्पर देव आपलो सूर्य बऱ्यांचेरी कोट्यांचेरी आनी आपलो पावस नितीवंतांचेरी भाग्यवंतांचेरी पत्क्यांचेरी वत्ता न्ही गे हांगा पळया ह्या संवसारांत बरो पत्की खोटो नितीवंत भाग्यवंत सगळ्यांकी एकच सगळ्यांकी उजवाड आसा सगळ्यांकी काळोख आसा सगळ्यांकी दीस आनी रात जाता सगळ्यांकी पावस येता सगळ्या जाणां लागीं घरां आसा खाण जेवण आसा ग्रेस्तके आसा रूख आसा झाडां आसा सगळें आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो पूण हे संवसारीक जिवीत काबार जाल्या उपरांत तशें आसचें ना आतां बऱ्यांकी आसा खोट्यांकी आसा नितीवंतांकी आसा भाग्यवंतांकी आसा पत्क्यांकी आसा तशें देवाचें राज देव दिताना बऱ्यांकी या खोट्यांकी दिवचो ना खाली बऱ्यांक मात्र आसतलें मोगाच्या भावणीनो बरें आदारल्यांक आनी भाग्यवंत जिणी जियेल्ल्यांक मात्र थंयसर देवाचें राज आसतलें खोट्यांकी हांगा संवसारीक रितीन सगळें आसूंक पुरो खोटेपण आदारतल्यांक आनी खोटी साल आदारतल्यांक संवसारीक रितीन घरां जागे खाण जेवण सगळें आसूंक पुरो पूण हे संवसारीक जिणे काबार जातास देवाचें राज भोगचो वेळ येताना थंयसर आसचें ना थंयसर बऱ्यांकी खोट्यांकी एकच प्रमाणे आसचें ना मोगाच्या भावा भयण्यानो देखून आज ही मारेकार कोरोना म्हणलेली पिडा आयला जायतो लोक हातूंत अंतरला आमची वळखीची मनशां पळयल्लीं मनशां मोगाची मनशां जायतीं ह्या पिडे वरवीं अंतरलीं पूण पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी आणखी बऱ्या भलायकेंत आसा
कित्याक आसा हांव गे म्हणल्यार हो एक अवकाश तुका आनी म्हाका मेळ्ळा, हो एक संदर्भ तुका आनी मेळ्ळा, तुका आनी म्हाका मेळ्ळा, देवान दिला. खोटेपण सोडूंक, खोटी चाल सोडूंक, बऱ्या दारूंक, भाग्यवंत जिणी जिवंक तुका आनी म्हाका एक संदर्भ देवान कर्ण दिला. म्हणून ह्या संदर्भाचो उपयोग तुवें आनी हांवें केल्यार मोगाच्या भाव भयणीन जायके आमकां बरें. देखून बरें आदारतलो, बऱ्यांत मुखार वचून दी, भाग्यवंत जिणी आदारतलो तो भाग्यवंत जिणी जियोवन दी. आनी मुखार कितें म्हणटा, पळय हांव बेगीच येतलो, पळय हांव बेगीनच येतलो. आनी येताना हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे फावो असलेले इनाम हाडतलो. देखून खोट्यांक आमी पळोवची गरज ना मोगाच्या बाबडीनो. खोटेपण आदारतल्यांक, खोटी साल आदारतल्यांक आमी पळोवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार हांगा सोमी कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव बेगीनच येतलो आनी हर एकल्याक तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे. म्हाका कितें बगूंक आसा, म्हज्या करण्या प्रमाणे म्हाका मेळटलें आनी तुका तुज्या करण्या प्रमाणे मेळटलें. तुज्यो करण्यो तुज्या करण्याची झडती करूंक, न्यायनीत करूंक म्हाका ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें कितें केलां तेंच म्हाका मेळटा मोगाच्या भाव भयण्यानो. देखून जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव बेगीनच येतलो, पळय हांव बेगीनच येतलो. देखून सोम्यांक राखोन रावच्या बदलाक, सोमी येता म्हूण सोम्यांक राखोन रावच्या बदलाक सोम्यांची जिणी आमी जियेल्यार आमचे थंय हेर लोक आमचे थंय सोम्यांक पळयतले मोगाच्या भाव भयणीनो. आज तुजी आनी म्हजी जिणी कशी जायची की म्हळ्यार सोम्यांची जिणी आमी जियेतना हेर लोकान आमचे थंय सोम्यांक पळयची. सोमी येता ते खंडीत, सोम्यान सांगलां हांव येता म्हण. सोमी येवच्या पयलें तूं सोम्याची जिणी जियेल्यार सोमी तुजे थंय सोम्यांक हेर लोक पळयतलो. कशें जेजून म्हणलें न्ही की फिलिपाक, फिलिपान एक फावटी जेजूचो शिश्य फिलीप जेजूक म्हणटा सोमी आमकां बाप दाखय म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा ताका, इतली वर्सां इतलो तेंप तूं म्हजे सांगात आसूं न्ही, तुवें बापाक पळोवंक नाय गी म्हणटा. तशें मोगाच्या भावा भयणीनो, सोम्याची जिणी खरेंच सोम्यांचो पाटलाव कर. सोम्याची जिणी आमी जियेतना आमचे थंय हेर लोक सोम्यांक पळयता. देखून सोम्यान सर्गार जावन सकला देवच्या पयलें तुजे थंय हेरांनी सोम्यांक पळयची. सोम्याची जिणी तुजे थंय पळोवंक जाय. देखून तो आपल्या आपल्या करण्या प्रमाणे दिता म्हणटा. आमी जाणाव न्ही की दूद आमी काडल्यार दूद आसा पळया, आजच धंय जायना. धंय जावंक ताका इल्लो वेळ जायची. त्याच प्रमाणे आमच्या चुकीक, खोट्यापणाक, खोट्या चालीक, अपराधांक आतांचो शिक्षा मेळना. वेळ आसा, वेळ मोद्या खातीर आसा. कित्याक ही देवान तुका आनी म्हाका दाखोवची सोंसणीक. आणकी देव सोंसणीक जाला. आज न्ही फाल्यां आमी हें खोटेपण, खोटी चाल सांडून बरी जिणी, भाग्यवंत जिणी जियेता म्हण देवान तुका आनी म्हाका अवकाश दिला मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून दूद कशें काडल्या तक्षण धंय जायना पळया, तशेंच आमच्या करण्या प्रमाणे आतांच आमकां शिक्षा मेळना. इल्लो वेळ दिला देवान. आमच्या करण्या प्रमाणे देवान आतांच शिक्षा दिवची जाल्यार ह्या संवसारांतलो 99% लोक नांच जाता आसलो. जाणात गी तुमी, देव आमच्या करण्या प्रमाणे बेगीनच शिक्षा दिल्ली जाल्यार 99% लोक कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी उलोवची उतरां, आमी पळोवची साल, आमी आयकोवची उतरां, आमची जिणे प्रमाणे देवान आत्तांच्या आत्तां नीत करची जाल्यार, आत्तांच्या आत्तां शिक्षा दिवची जाल्यार कोणी हांगा वाचून उरनात. भारी कश्ट आसा. देव सोंसणीक ताणें इल्लो वेळ दिला. कित्याक वेळ दिला तो त्या कुडले नीत कित्याक करिना. आज हांवें फोटी मारल्यान जाल्यार फाल्यां म्हजी चूक वळखून परत हांव सत उलयतलो. आज हांवें खोटेपण आदारल्यान जाल्यार फाल्यां परत देवाचें उतर आयकून हांव म्हजी खोटी जिणी सोडतलो. आज हांवें खोटी साल आदारल्या जाल्यार परत सोम्याच्या पाटलाव करचो कसो म्हण आयकून म्हजी साल हांव बदलून भाग्यवंत जिणी जियेतलो. हो अवकाश तुका आनी म्हाका दिला जिणयेन मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून देवाचें उतर म्हणटा आपल्या आपल्या करण्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका प्रतिफळ आसा. ह्या जिणयेंत सोम्याचो पाटलाव करून खरेंच सोम्यांचो कुरीस आमी वोवन घेवन जियेता जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो, ह्या शिक्षेक आमी भिवची गरज ना. त्या झडतेक तुवें आनी भिवची गरज ना. आज कित्याक देवाचें राज्य परगट जाता. तुजी आनी म्हजी जिणी बदलूंक, ती सारकी करूंक, सोम्याच्या जिणये बरी मांडून हाडच्या पासत मोगाच्या भावा भयणीनो हें देवाचें राज परगट जावन आसा. देखून देवूच म्हणटा ती बंद करून दवरनाकात. ती धांपून दवरलेली आसूं नजो सुवार्ता परगट जायची.
हेरांकी देवाच्या राज्याचे गुटां सतां मिस्तेर कळाजी. आनी मुखार कितें म्हणटा, हांव आल्फा हांव आल्फा आनी ओमेगा, आनी ओमेगा. पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत. तशें मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्यांत हांवूच आमची जिणी सुरू जाता आनी सोम्यांतय तुजी आनी म्हजी जिणी अखेर जाता. आमी देवाचें उतर वाचला न्ही, पवित्र बायबलांत आसा, ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्तांतय तुमकां विसलां म्हणून. संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्तांतय तुका आनी म्हाका विसलां आनी निमाणे शेवटाक आमकां क्रिस्तांतय एक जावंक आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्त तुजो आनी म्हजो आरंभ आनी क्रिस्त तुजो आनी म्हजो अंत. क्रिस्तांत हांव तुका आनी म्हाका विसलां, ह्या संवसाराक हाडलां. निमाणे आमी क्रिस्तांतय वचोन एकवटून एक जावंक आसा. कशें पळया, फ्लायट उडटा, फ्लायट कितल्या वयर गेल्या रे, कितल्या वयर फ्लायट उडल्या रे, ताजो आरंभ आनी अंत भुमी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयण्यानो, त्याच प्रकार आमी ह्या संवसारांत कितले व्हड मनीस जावन कितले आमी देवातान पयस गेल्या रे, आमचो आरंभ आनी अंत कोण? सोमींच. आमी सोम्यांत हांव जल्मात हांव, निमाणे आमकां सोम्या सवेंच येवंक आसा. आनी सोम्या सवे एक जावन आसा, सोम्या सवे एकवटान जिवंक आसा. जेजून म्हळा न्ही, हांव येतालो, हांव पाटी येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक, तुमी आसलेल्या कडेन येवन तुमकां व्हरून वेतलो म्हणून. देखून आतांच आमी सोम्या सांगात आसचें कितल्या बरें. ह्या सोम्याक वळखून आमची जिणी, सोम्याच्या जिणी बरी करची कितल्या बरी. मोगाच्या बाबडीनो, कित्याक ताजे तावन आमची जिणी आरंभ जाला आनी निमाणे ताजे थंय तुजे आनी म्हजी जिणी अंत जावंक आसा. ताजे थंय तुवें आनी हांवें एक जावंक आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमचें मन या तुमचें काळीज आनी तुमची जिणी जेजू क्रिस्ता बरी, जेजू क्रिस्ताच्या जिणये बरी जावं म्हणटा. फिलिप्पीकारांक बरयल्ल्या पत्रावसवर 2:5 वाच बाये. फिलिप्पी चॅप्टर 2:5 वाच. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचें मन तुमचें मन जावं दी. जेजू क्रिस्ताचें काळीज तुमचें काळीज जावं दी. आनी जेजू क्रिस्ताची जिणी तुमची जिणी जावं दी म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी जेजू क्रिस्ताचें मन आनी काळीज कितें म्हणून आमी सारकें समजाजी जाल्यार मातेव, मार्क, लूक आनी जुआंव हे 4 वांजेल तुवें आनी हांवें सारकें वाचलां, हें आयकलां जाल्यार आमी जाणाव जेजू क्रिस्ताचें मन कशें आसलें, ताचें काळीज कशें आसलें, ताचें चिंताप कशें आसलें. हर एका लोकाक सत कळीत जायची, देवाची वळख जायची, देवाचें राज परगट जायची म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आसलें. हर एका पिडेस्तांनी गुण जायचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आसलें. कोणेय कश्टान दुखान या देवचाराच्या सैतानाच्या पासांत बंदडेंत पडून आसोंक नजो म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आसलें. हर एकल्यानी सोम्याचो पाटलाव करन देवाच्या राजांत सुख संतोष बगीचे म्हणजे सोम्याच्या मनांत आसलें. हर एका दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करीचे म्हणून सोम्याच्या मनांत आसलें. कोणेय हांगासर नाश जावंक नजो, कोणेय आपणाचो आत्मो विबाड करूंक नजो, नाश करूंक नजो म्हूण सोम्याच्या मनांत आसलें. हर एकल्यांनी सताची वळख घेवची आनी हर एकल्यांनी सत जाणां जायचे आनी आत्म्याचें तारण जोडीचें म्हणजे सोम्याचें मन जावन आसलें, सोम्यांची आशा जावन आसलें. मोगाच्या भाव भयण्यानो, लोकांक पळयतना ताचें काळीज कळवळटलें. लोकांक देवाची जाणवाय नासतना, सताची वळख नासतना लोक मूर्खपणांत ह्या संवसारांत जिवन आसलो आनी त्या लोकांक पळयतना सोम्याचें काळीज कळवळटलें. गोवळी नासलेल्या हिंडा बरी, जाणवाय नासलेल्या लोकां बरी वो लोक जीवन आसा न्ही गी, हांकां जाणवाय दितले ना न्ही गी म्हूण ताचें काळीज कळवळटलें. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज सोम्याचो नीज पाटलाव तुवें आनी हांवें करचें म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें मन सोम्या बरी, आमचें चिंताप सोम्या बरी. हांवें बचाव जावंक आसा आनी हर एकल्यांनी बचाव जायचे, म्हजो आत्मो बचाव जायचे आनी हर एकल्याचो आत्मो बचाव जायचे. जेजूचें चिंताप कसलें? ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना पैकी एकल्यांनी नाश जावंक नजो, बगार म्हज्या सर्गींच्या बापाच्या राजाक पावाजे. हें जेजूचें मन. जेजूचें मन आनी जेजूचें चिंताप कितें मोगाच्या भाबणीनो? 24 वरां देवाची खुशी करची, देवाक कशें मानवचें, मेचवचें, देवाक कशें संतोश हाडचो, कशें देवाक खुशी करचें ह्या विशयान जेजू चिंतालो.
आज तुझ्या आनी म्हज्या मोहान जेजूचें जावचें म्हणल्यार देवा खातीर जिणी जीवन कशें सोम्यांक संतोश हाडचो, कशें आमी सोम्यांक आणकी चड हरसूचें वर्णुचें हें चिंताप तुजें आनी म्हजें. असलें चिंताप तुजें आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्यांक हरसूचें, सोम्यांक नांव वाडचें आनी सोम्यांक महिमा दिवची. आनी कशें जेजून म्हळां की तुमी तुमचो केल्ल्या बरी एकामेका सोय मोग करा म्हणून. हें सोम्यांचें चिंताप, हें सोम्यांचें मन आनी काळीज. म्हणजे कसो तूं बचाव जाता हेरांनी बचाव जायची. तुजें थंय जिवीत आसा जाल्यार हेरांनी जिवीत जोडीचें. जो आमचो वंजेला वस्वर 14 आनी 19 वळवास सोम्यांचें मन कशें, सोम्यांचें चिंताप कशें. हांव जियेतां तशें तुमी जियेजे. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, जॉन चॅप्टर 14:19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां हांव जियेतां. देखून तुमी जियेतल्यात. हे सोम्यांचें मन, हें सोम्यांचें काळीज. तो ताच्या बापा थंय जीवन आसलो, जिवीत आसलें आनी सगळ्यांक हें जिवीत मेळ्ळां जी. सगळ्यांनी बापा सांगता जिये जी म्हणचें ताजें चिंताप आनी मन मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून सोम्यांचो पाटलाव करचो म्हळ्यार आज तुजें आनी म्हजें चिंताप आनी मन अशें. हांव जियेतां म्हज्या सोम्यां थंय आनी हेरांनी जियोंक जाय. हांवें जिवीत जोडलां हेरांक कितें मेळोंक जाय. हांव सत जाणा जाल्यार हेरांक कितें जाणा जावंक जाय. हांवें बाचावी जोडल्या हेरांक कितें बाचावी मेळोंक जाय. सोम्यां थंय बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्यां थंय बरोवन वमतोच्या मापान जाणवाय आसा. सोम्यां थंय बरोवन वमतोच्या मापान सतां आसात. आज सोम्यांचो पाटलाव करचो म्हणल्यार ही सोम्यांची जाणवाय तुवें जोड घेवची, सोम्यांची सतां तुवें जोड घेवची आनी सोम्यां तें आसलें जिवीत तुजें तें म्हजें तें आमी जोड घेवचें. देखून सोमी जियेता, देखून हांव आनी तूं जियेता, आमी जियेता. आज मोगाच्या भावा भयण्यानो आमी कितें चिंतून आसा ह्या संवसारांत खाण जेवण आसल्यार मात्र आमी जियेता म्हणून. ही चूक समजणी. संवसारांतलें खाण जेवण बंद जाल्यार तुवें आनी हांवें जियोंक जाता की जायना. खंडीत जाता. देवान सरस्पर देवान रचलेली रूख झाडां आसात, फुळां आसात, फळां आसात, बऱ्यांतली बरीं बरीं फळां आसात, उदक आसा, वारें आसा, उजवाड आसा. हें पुरो पावता मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून जेजून म्हळां न्ही की मनीस खाली उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान येता त्या हरएका उतरा वरवीं जियेता. ही सगळी सृश्टी देवान ताच्या उतरान केला मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी बायबल वाचला जाल्यार मसल्यो जावं मसल्यो जाल्यो, उदक जावं उदक जालें, रूख झाडां जावं रूख झाडां जालीं, उजवाड जावं उजवाड जालो, काळोख जावं काळोख जालो. देखून देवाच्या तोंडांतल्यान कितें येता, कितें रचलां म्हळ्यार त्या रचना वरवीं तूं आनी हांव जीवन आसा. देखून तूं आनी हांव जियेता खाणा जेवणा वरवीं न्ही, तूं आनी हांव जियेता ह्या संवसाराच्या वस्तू वरवीं न्ही. निजय की आमी जियेता सोम्या वरवीं, सोम्यांच्या उतरां वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्यांचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं. निजय की तूं आनी हांव सोम्यांचो पाटलाव करता जाल्यार आमचो जीव आमी वाटयता आनी सोम्यांचो पाटलाव करिना जाल्यार आमचो जीव आमी होगडायता. ही जेजूचींच उतरां, सोम्यान सांगलेलीं उतरां ही. देखून सोमी जियेतना तूं आनी हांव जियेता. कित्याक तो बापा थंय आज पर्यंत जियोन आसा, मुखारी तो जियेतलो. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा आपल्या बापा थंय जियोन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून सोम्यांचो पाटलाव केल्ल्याक कसलें जिवीत आसा. काल आज आनी सदां सर्वदा तूं जियेतले. तुजी जिणी 60 आनी 70 वर्सां काबार जावची ना. सरस्परा देवान मनशाक रचलो अमर जिविता पासत मोगाच्या भावा भयण्यानो. देवा बरी सस्नाक जियोवच्या पासत तुका आनी म्हाका रचला. देखून सोम्यांचो पाटलाव केल्ल्याक असलें जिवीत आसा. सोम्यांचो पाटलाव केल्ल्याक असलें जिवीत राखून आसा मोगाच्या भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी सदां काल जियेता. तो संवसारांत जियेला, आतां देवाच्या राज्यांत जियोन आसा, बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा. देखून आमचें गमन ह्या संवसाराचेर नाका, संवसारी वस्तूचेर नाका. ह्या संवसारांत कितें जाता पळया, मारेकार पिडा आयल्या, या लॉकडावन आयला, या कितें बंद पडलां, हाजेर गमन दिनाकात म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसेकारांक बरयलें 15:3-2 वाच. संवसारांत कितें जाता तातूंत गमन दिनाकात म्हणटा देव.
संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना संसारी वस्तूंक गमन दिन असताना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. मोगाच्या भावा भयणी ह्या संसारार गमन दिनाकात कित्याक संसारार गमन दिल्यार पिशे लागोंक आसा. पिशा बरी एक दीस आमी भोंवंक पडटाले कित्याक म्हळ्यार हें चलना तें चलना, स्कुलां बंद पडल्यात, बिजनेस बंद पडला, कंपन्यो बंद पडल्यात, फ्लायटां बंद, बसां बंद, ट्रेनी बंद. देखून वचल्याचेर गमन दिनाकात. कितें बंद पडलां पळय त्याचेर गमन दिनाकात. कितें 24 वरां आसा ताचेर गमन दिया. सर्गींची वस्त म्हणजे देवाचें उतर, देवाचें राज, सोम्यांचो मोग, सोम्यांचें जिवीत 24 वरां उक्तें आसा तें बंद पडोंक ना. ताचेर गमन दिया, ताचेर ध्यान दिया म्हणटा देवाचें उतर. मोगाच्या भावणीनो खरेंच आमी सोम्यांचो पाटलाव करून जियेताना आमी संवसाराची न्हय सर्गींच्या वस्तूक ध्यान दितेलीं, सर्गींच्या राज्याचेर दिश्ट दवरतेलीं, देवाचें राज भोगतेलीं आमी जावन आसा. देखून मोगाच्या भावणीनो जेजून म्हणलां तुमचो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येया. आज जेजू क्रिस्ती एक कश्टांचो कुरीस घेवन ह्या जिणेंत जियेल्लो. कश्ट सोडून तो धावोंक ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो आमकां कितले कश्ट दगद निंदा अपमान मेळटा जाल्यार तो कुरीस घेवन आमी सोम्या बरी सोम्याची जिणी जीवन सोम्याच्या फाटल्यान या. खंडीत सोम्यान म्हणलां खंयसर हांव आसतलो थंयसर तुमी आसतल्यात. देवाच्या राज्यांत आमी ताच्या फाटल्यानच आसतले. मोगाच्या भावणीनो हें भाग तुका आनी म्हाका पाव केल्या देवाक आमी अर्गां दिवया आनी सदांच ताचो पाटलाव करूंक हर एक दीस सोम्या सांगता जिवंक देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका मार्गदर्शन दिवं दी आनी आमकां हर एकल्यांक देवदूतांचो आदार आसूं दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.